आयज फ्रायडे आयज फ्रेंच फ्राय कोरया म्हणलें एका भुरग्यांक आयज कितें मातशें स्पेशल हांव दिसता म्हणटा तांकां आयज फ्रायडे सॅटरडे न्हू सो सोदां ब्रेड चपाती वेज आता ती खावपाक सो एक बटर पेपर घालता कट करून दवरलेलो आसलो हिंगा हांवें रेडी बटर पेपर कट करता आनी फ्रेंच फ्रायज आमचे घालता 20 मिनट्स झालें ओपन हें आतां फ्रेंच फ्राय घालपाक फूल पॅकेट बरें येता पॅकेटान म्हणटा 900 grams हे बरें येता फ्रेंच फ्राय सो ऑन करता एअर फ्रायर फॉर 20 मिनट्स आनी ऑन करता जावपाक मातशें टायम लागता बरें क्रिस्पी ते रोखडें जावं असो ना 20 मिनट्स ओके बरें जातलें क्रिस्पी ऑन जाला आतां तो ओके 15-10 मिनटांनी म्हणल्यार जातले सारके बरे क्रिस्पी सो म्हाजे फ्रेंच फ्रायज इट्स ऑलमोस्ट डन नाव कुयनी सारकें उमेदीन हा फ्रेंच फ्राय खावपाक कुयनी वन फ्रेंच फ्राय न्हू शी इज वेटिंग टू ईट फ्रेंच फ्राय And sauce. फ्रेंच फ्राय सॉस ऑल्सो यू वॉन्ट Yeah, sauce. ओके शी वॉन्ट फ्रेंच फ्राय विथ सॉस आनी मागीर ते स्कुलाक वयतले Yeah. ओके या यू हंग्री ओके सोदा ब्रेकफास्टाक जॅम बटर ब्रेड चपाती म्हणूंक लागलें तें आय डोंट वॉन्ट टुडे सो आय वॉन्ट फ्रेंच फ्राय सो फ्रेंच फ्राय घातल्या बरें जाल्यार क्रिस्पी कट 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 करून आवाज येता बरो ओके बरें ब्रावन जाल्या 20 मिनट्स म्हणल्यार बरें जाता तें आनी सॉसूय दिता तेका यू वॉन्ट सॉस न्हू कुयनी ओके आय वील गिव यू सॉस एक बरो येता पावच म्हणटा फ्रेश टोमॅटो इंडियन शॉपार क्वॉलिटीन आनी लायक सॉस कुयनी Yeah. Esther likes sweet chili sauce. You like tomato sauce, no? I like tomato sauce. Tomato sauce you like? No, I don't like it. You don't like tomato sauce? I like sauce. Yeah. So you eat with sauce and French fries, okay? No sauce only. Don't eat only sauce, okay? Eat French fry as well as tomato sauce, okay? Deep and eat. Show how you're eating. Oh, sauce. Show how you're eating. Show on YouTube how you're eating French fry and sauce. Wow, very hot it is. Eat slow. Good? Yes? You like it? Yeah? You like, Winnie? Yeah. Very good. Eat. It's very hot, huh? Eat nicely. Deepen it. Very nice. Yummy? Good. So, as then, Nistal, I will keep some of them, okay? If you want, you eat more. I will do it more. One more packet is in the fridge, okay? Good? Very nice, no? Mama, dinosaur fabrics. Yeah. Very nice. Say bye-bye. Bye. हॅलो एवरीवन वेलकम टू माय चॅनल आयची शॉपिंग जावन आसा क्वॉलिटी फूड आनी टेस्कोले चडशें आमी क्वॉलिटी फुडानूच गेलेलीं आयज सगळें इंडियन मेवता आनी कितें आहलें तें बिन्स म्हाजे काबार जाल्ले आनी वेजिटेबलूय कितें हाडया म्हणलें फ्रेश वेजिटेबल सदां बिन्सूय जाता कितें दाल जावं मूग दाल आनी कितें चोण्या भाजी सो फ्रेश वेजिटेबल हाडूंक म्हूण गेलीं
बरी मेवता फ्रेश वेजिटेबल आमची इंडियन शॉपार. सो 2 bunches ऑफ बनाना हाडले आमी आनी बीटरूट हाडला. बीटरूटाची बेश्टो बॉयल करून भाजी बरी लागता, नाजाल्यार ऑनियनूय घालून बरी लागता, नाजाल्यार ग्रीन चिलीज. स्वीट आसता बीटरूट, अशी स्पायसी आनी स्वीट बरो लागता फ्लेवर दोनी खावपाक. सो ही म्हाजी मेहंदी हा स्पेशल हाल्या नाल्यार परवा मेहंदी घालूंक जाय, बरो कलर येवपाक. आतां मातसो सामरूय स्टार्ट जावपा हा 2-3 म्हयन्यांनी. सो हाफ पॅकेट घालतलें हांव. हे ऑलमोस्ट हें व्हडलें पॅकेट हें. सो 500 ग्राम. सो 500 ग्राम म्हणटकूच हेजें हाफ पॅकेट म्हणल्यार बरी जातली. मातशी लाँग हेरांक बऱ्याक पडटा ही. सो हाफ बीटरूट फ्लेवरूय बरो येतलो. एका भाजयेकूय घालपाची बीटरूट आनी ग्रीन चिलीज आनी हाफ इल्लोसो बीटरूट चॉप करून हितून घालतलें हांव मेहंदीन. सो मेहंदीक आनीक मातसो बरो येता बर्गंडी कलर. तुमकां मिक्स कोत्ता तेन्ना दाखयतलें हांव. मेहंदी वीथ बीटरूट, टी पावडर, लेमन ज्यूस, इल्लोसो कर्ड, सनफ्लावर ओ कोकोनट ऑयल सगळें मिक्सिंग कोत्ता तेन्ना. ओके, लास्ट टायम दाखोवंक ना हांवें, घातलेलें डायरेक्ट मास्क हांवें. सो रोस्टड सुजी हें हाडला, रवा नुस्त्याक लावपाक बऱ्याक पडटा कटलेशींक बा काबार जाल्लो आहलो. आनी ही आमची डास्टबीन बॅग म्हणटा, सॅक पॅक्स 2 पॅक हाडल्या. 20 हा, 20 बॅग्स हा एकान आनी एकान हा 20, दोनी सेम. आनी ग्रीन चिलीज फ्रेश आहल्यो थिंगा बऱ्यो लांब, थोड्यो बारीकूय आहल्यो. बारीक आनी हाडूंक ना, चड स्पायसी आसता म्हणून. सो ह्योच हाडल्या, बऱ्यो मोठ्यो हा लांब. हेचे चॉप करून मागीर 2-3 पीसीस करूंक जाता म्हणटा, लांब हा चड. आनी लेपो फ्रोज मेवल्या थिंगा, सोल फिश क्वॉलिटी इल्लें हाडलां आमी. आनी पग चीज लास्ट टायम ह्यो हाडलोलो फिलिपिया चीज. सो हे पावटी पग चीज हाडया म्हणलो. सो पग चीज हाडला आनी प्युअर बटर घी. हें व्हडलें पॅकेट हाडलें, केन्ना चपाटींक बा लायल्या उपरांत रोकडो काबार जाता घी. सो 1 kg प्युअर बटर घी. बरी येता ही, सुटेबल फॉर बेकिंग एंड शॅलो फ्रायींगेक. आनी चडशें हांव चपातीकूच यूज कोत्ता आनी कित्याक यूज कोन्ना. आनी लास्ट टायम हिमालय हाडलेलें हांवें फेस वॉश तें नीम. सो हे पावटी सॅफ्रनाचें हाडलां हांवें. म्हाजें हाफ आहलें, सो गेलेलीं हा म्हणून घेवया म्हणलें फॉर क्लियर कॉम्प्लेक्शन ब्रायटनींग फेस वॉश. बरें येता हें. एक टायम हाडलेलें हांवें, जायतें तें हाडूंक ना. सो लास्ट टायम नीम हाडलेलें हांवें, हे पावटी हें हाडया म्हणलें सॅफ्रनाचें. बरें जाता, स्मूथ तोंड म्हणटा लायल्या उपरांत. आनी ह्यो टॉबलर हें आमी टेस्कोंतलें हाडलां. टॉबलर कितें कुकीज आनी कितें हें दूद. आनी हे पावटी मातशें डिफरंट दूद घेतलां. नेवील हें घेवया म्हणूंक लागलो दूद, जर्सी होल मिल्क. सो 2.15 हेजें. टेस्ट केन्ना करूंक ना, हें कोरया म्हणलें हे पावटी. 20 Jan एक्सपायर्ड, यूज बाय 20 Jan. सो बरें दाट हा दूद हें, मातशें म्हारग फरें पळोवया म्हणलें टेस्ट हे पावटी पियोन. आनी टेस्को हे पनानी ब्रेड बटर एंकरा बटरा बरें आनीक बरें लागता सारकें. आनी हे 2 इटालियन इंस्पायर्ड हे टेस्को चबाटा रोला भाशेन आमचे कात्र्याचे आसता न्हू गोंयांत, तसले ब्रेड हे स्टोन बेक्ड बरें सारकें फ्रेश. आनी 3 पॅकेट घेतल्या हेची आमची कात्र्यां ब्रेड. आनी 3 पॅकेट घेतल्या पनानी ब्रेड हे. आनी 22 चिकन डिपर्स हे 2 पॅकेट. आनी हे 2 आसा लिजेट पापड. हे क्वॉलिटी इल्लें घेतलां, हे बरें लागता पॅकेट. आमचे मेट्रो एक्सप्रेस शॉपायले घेतलेले लास्ट टायम. सो बरें लागलें म्हणून आतां क्वॉलिटीनी घेवले 2 पॅकेट हा. सगळें म्हणल्यार टेस्कोंतलें बील आमचें जालें 31.40. सो टुडेज डेट इज हें आयची डेट हा हिंगासो सगळें. सो सगळें हा क्लियरली 1 by 1.
सो 16 Jan 2026 16 Jan 2026 सो हे जालें टेस्कोले आमचें बील 31.40 सगलें. सो टुडेज डेट 16 Jan हिंगा आहा आनी 31.40 हे टेस्कोले जालें सगलें शॉपिंग कितें आहा पळय तें. आनी आतां क्वॉलिटी इल्लें उरलां थोडेशें. हे ग्रीन पीस पॅकेट हाडलां. चोण्या भाजी बरी लागता ग्रीन पिसाची हे भिजोत घालून. हितून मागीर पोटेटो मिक्स करून आनीक बरो लागता फ्लेवर. ही भाजी चोण्या भाजी आनी पोटेटो पीस लायक ग्रीन पिसू भाशेन हे पूण ड्राय. ते फ्रोज पुलाक बा यूज जाता. ही भाजयेक बरें लागता खावपाक. हिरा कंपनी. सो हे बरें आहा 2 kg हे पॅकेट. सो सदांच मोठे चोणे हाडटा. सो हे पावटी ते राजमा आहले हे पावटी टेस्ट मातशें डिफरंट हाडया म्हणलें. सो हिराक हे ग्रीन पीस बरें लागता भिजोत दवरपाचें ओवरनायट आनी मागीर बरें लागता म्हणटा खावपाक. चोण्या भाजी कुकरान 2-3 विसल काडची पडटा मातशें सॉफ्ट जावपाक. हें जालें सगलें म्हणल्यार क्वॉलिटी फूड आमचें हॉन्सलो 82.97 जालें शॉपिंग सगलें. आनी टुडेज डेट इज आयची डेट हा सगलें क्लियरली हा एवरीथींग. सो एक विकाक म्हणल्यार आमकां सारकें करूंक पडटा शॉपिंग म्हणटा. एक वीक म्हणल्यार सारको येता. टुडेज डेट इज 16/1/2026 म्हणल्यार 82.97 जालें सगलें म्हणल्यार शॉपिंग. आनी ह्यो कुकीज एक आमकां लागताच त्यो सकाळची स्कुलाक वयता तेन्ना खावन वयता ती सारकी 1.35 विथ चोको चिप्स. आनी एकूच दूद घेतलां आमी हें तें एक जर्सी काव दूद आहलें. सो एक दूद घेतलां आनी 1.5 बॉटल आहा फ्रिजीन. हें येता आसतना आमकां पावस मेवलो न्हू. सो आख्खें उदीक पडलें हेजेर थोडे शॉपिंगाचेर बगी येयलेली आमी. सो घारा पावता म्हणल्यार पावस थांबलो म्हणटा. बरी भिजतेलें आहलें आनीक सामोण. आनी ही ऑयल बॉटल काबार जालेली सनफ्लावर ऑयल. आनी काराट्यां भाजी जायते दीस जाले खावंकूच नाहली. सो काराट्याची भाजी हाडया म्हणलें. बरी रेश्यात मसाला बा लावन बरी लागता स्वीट आंबोट बरो फ्लेवर येता न्हू. सो ही एक घेतली. 6 पीसीस हा 6 पीसीस. आनी हे फ्रेंच फ्रायज पयर हाडलेलें फ्रेंच फ्राय तें पॅकेट काबार. सो एस्तराक मेवकू ना खावपाक. सो आनी एक हाडया म्हणलें एस्तरान उगडासान हाड म्हणलेलें फ्रेंच फ्राय. सो हें जालें सगलें शॉपिंग. आनी एक रायस पॅक आहा हें पळय हिंगा. सो हे पावटी ट्रॉफी रायस पॅक हाडला आमी. दुसरें आमी हाडूंक वचोंक ना म्हणटा. चडसो रायस ट्रॉफी घेतल्यार बरो म्हणलें. हे पावटी दावत कोहिनूर आनी कांय हाडूंक ना रायस. सो 10 kgचें आहा हें. कितें आहा तें सगलें जाग्यार घालूंक जाय म्हाका. हांव नेवील आतां सारकी टायर्ड जाल्या शॉपिंगेक साणें वचोन म्हणटा. फाल्यां सॅटरडे म्हणल्यार रेस्ट घेवपाक जाय. संडे मागीर मिसाक वयपाक जाय बिजी उरतली. सो आयजू करून शॉपिंग येयली आमी फ्रायडे. ओके कितें आहा तें जाग्यार घालता सगलें फ्रिजीन. थोडें कितें आहा तें कंटेनरान भरून दवरूंक जाय. ओके मागीर मेवता हांव तुमकां. आयज हांव प्रिपेर करपा आहा नुपूर गोदरेज हेना 100% प्युअर हेना मास्क. ओके हें हाफ पॅकेट यूज करपा हांव कित्याक ऑलमोस्ट हें व्हडलें पॅकेट म्हाजे लेंथा प्रमाणें केंसांक सारकें हाफ पॅकेट पावता. हें फूल पावना कित्याक हें 500 ग्राम. ओके सो हाफ पॅकेट हांव यूज करतलें न्ही. हाफ पॅकेट नेक्स्ट टायम दवरतलें बरें पॅक करून. ओके सो हें इनग्रिडियंट आख्खें यूज करपा हांव कर्ड. ओके mild and creamy curd 2 or 3 spoon, coconut oil 3 or 4 spoon, 1 full beetroot and 3 or 4 tea powder, lemon juice 2 or 3 tablespoon. ओके आनी एक क्लोव्स. हे सगलें घालून हांव बॉयल करपा आहा आनी पावडर तो मिक्स करपा आहा. ओके आनी मागीर तेजें वॉटर आहा तें स्ट्रेन करपा आहा. स्ट्रेनरान घेवन चाळणी घेवन आनी मागीर तें वॉटर आख्खें मिक्स करपा आहा मेदी करता तेन्ना. ओके आनी तीक पेस्ट करपा आहा. तिनूय न्हू पातू जाल्यार घोवतलें तें केंसांक लायता आसतना. सो दाटू करपा हांव पेस्ट. सो केंसांक उरपाक देखून बरो कलर येता. मागीर बर्गंडी बरो रेड आनी बर्गंडी पळोवपाक बरें दिसता. शायन जाता ओतपा आसता तेन्ना. ओके
ट्राय जायते फावटी यूज कोता आफ्टर 2 or 3 months. आतां मातशें विंटर काबार जाय तेलो सो यूज करून पळयतात हांव. ओके, व्हेरी नायस कलर येता, सारको शायन जाता. ओके, सो म्हाजें हेना मेहंदी नुपूर प्रेपरेशन रेडी हा. ऑयल घातलें हांवें कोकोनट 3 or 4 tablespoon कोकोनट ऑयल. मागीर कर्ड घातलां 2 tablespoon, लेमन ज्यूस 3 tablespoon. ओके, आतां हें कितें स्ट्रेनर म्हाजें हा पळय तें घेवन आतां चाळणीन आतां उदीक घावता हांव. हें म्हाजी गॅस आतां हाय फ्लेमाचेर हा. 2-3 मिनटां म्हणल्यार लो फ्लेमाचेर जातलो गॅस. मातशें हाय फ्लेमीचेर दवरलां हांवें बॉयल जावपाक आनी 2-3 सेकंडान स्लो करपा हांव. आनी हितून घातलां हांवें लेमन स्कीन, क्लोव्स, मागीर आमचें बीटरूट, फूल बीटरूट चॉप्ड करून घातला, ताजो ज्यूस येवपाक, टी पावडर आनी सगळे इन्ग्रिडियंट कितें आहा पळय तें तुमकां दाखयलें तें टी पावडर बा सगळें. आनी बॉयल जावं दी आतां मातसो वगत आनी गॅस बंद कोत्ता आफ्टर 5 or 2 minutes. ओके, आनी मागीर स्ट्रेनरान घेवन घावता आनी मागीर मिक्स कोत्ता मेहंदी. ओके, सो म्हाजी मेहंदी प्रेपरेशन कितें आहलें तें डन. बरें मिक्सिंग केलां हांवें तें वॉटर आहलें तें स्ट्रेन करून बरी जाल्यार तीक मेहंदी. जोरी तर आनीक लायट आहल्यार हेच्यावन मागीर केंसां वयल्यान ती देंवोन वयतली सगळी आनी आख्खी पडटली. सो जाल्यार हें मेहंदी घालपाची केंसांक मॉर्निंग उठल्या उपरांत आतां ओवरनायट सारकी सोक जावं दी, बरी कलर येतलो रेड आनी बर्गंडी कहो बर्गंडी येतलो चड बिटरूटाक लागून. ओके, सो दीस मेहंदी इज डन. ओके, व्हेरी इजी प्रिपेर करपाक. ओके, सो म्हाजी मेहंदी घालून जाली. हेअर मास्क सारकें रेड कलर येयला, पळयला आसतलो तुमी हातीचेर बा. आतां आफ्टर 5 or 6 hours हांव वॉश करपा हा विथ शॅम्पू एंड कंडिशनर, एनी शॅम्पू कंडिशनर आनी मागीर थोडीशी ऑयल लावन मातशें मागीर वॉश करप. बरो कलर येयला. मातशें हिंगा चड ओगोत जाल्या उपरांत मातशी देंवता ती मागीर पुसून काडपाची वेड वायप नाल्यार क्लॉथाक. ओके, बरो येयला कलर. सो मातशी पडटा ती फेसाचेर बा. कलर रेड येयला सारको, पळयला आसतलो तुमी म्हाज्या नेल्सूय रेड जाल्या. सो मातशें हेवी हा तोकली, मागीर वॉश केल्या उपरांत बरो येता कलर वोतार बा गेल्या उपरांत. ओके, चल मागीर मेवता हांव तुमकां कितें आहा तें काम कोत्ता तें क्लिनींग बा आनी मागीर मेवता. ओके, सो 20 minutesंक घातलेलें आहलें हांवें ऑलरेडी म्हाजें हें एअर फ्रायरान ब्रेड. सो 16 minutes जाले. बरें जाल्यार फ्राय तें एअर फ्रायरान घालून आनी सारकें फ्रेश जाता. सो फ्रिजीन दवरलेलें काल टेस्कोन्स हाडून. सो मातशें थोड आहलें तें आनी तितलें बरें लागोयना डायरेक्ट मायक्रोवेवान घातल्या उपरांत. सो एअर फ्रायरान घातल्या उपरांत सारकें आवनान साण हाडला काय दिसता स्टोन बेक्ड, सारकी क्रिस्पी जाल्या. पळयल्या आसतलें तुमी पळय. सो हे 3 pieces ऑफ ब्रेड आहा फॉर ब्रेकफास्ट, निस्तलाक एस्तराक आनी क्विनींग. आनी हो एंकर बटर बरो कट करून लायता, एंकर बटर आनी हें पर्क चीज, दोनूय बरो आनी फ्लेवर येता. सो तें एस्तर म्हणूंक लागलें आपल्याक विथ पर्क चीज आनी एंकर बटर दोनी हाड म्हणूंक लागलें. सो दोनी आतां ब्रेडाक लायता आनी ओत्ता तांकां बरी हातली. एक सायड बटर आनी एक सायड पर्क, बरो लागता दोनूय कॉम्बिनेशन मिक्स. ओके, आतां हें कितें आहा तें रेडी कोत्ता हांव. बरें जाल्यार ब्रेड प्लेटान घालून दवरता. मॉर्निंग म्हणल्यार सकाळीं रोखडो टायम जाता, लेट जाता. एक दीस सॅटरडे म्हणून बरें सुसेगाद उठोन दिसता, रोखडो टायम जालो हिंगा 11. एक दीस स्कूल ना म्हणून मातशें लेट उठोन दिसता आनी कोत्तलीं कितें. सदां बेगीन उठूंक पडटा न्हू, मॉर्निंग उठ हें तें कोर.
रेडी करून वता मागीर कितें आयज कुकींग कांय ना आयज रेस्टू आहा सारकें क्लिनिंगाचें काम आयज घर क्लीन झाडू मागीर वॉशिंग फ्लोर डस्टींग आयचे जेवणा कडेन म्हणटा स्पेशल आयज डिनराक नेविलान गुरका कॉर्नर वचोन पोक चॉप्स हाडल्या थिंगाच कट करून हाड म्हूण सांगलें नेविलाक नाजाल्यार घरा येवन बरें त्रास पडटा मागीर ती स्कीन म्हणटा दाट आसता न्हू ती कट करपाक चॉपरान सो थिंगा कट करून हाडले एका पोक चॉप्साचे 3 or 4 पीसीस मारले लास्ट टायम म्हाजे हात दुखोंक लागले आनी फ्रोज आहले न्हू ते मातसो हात सारके दुखपाक लागले आनी थोंडयेन सारके मुयोन गेले सो त्याने 2 kg ऑफ पोक हाडला हे मॅरिनेट करून दवरलेले हांवें हाफ फूल केले मॅरिनेट हाफ फ्रायींग पॅनार आहा आनी ऑलरेडी फ्राय जालेले आहा पीस हिंगा पोक चॉप्सा मसाला सिंपल रेसिपी लायल्या हांवें कांय व्हडलीशी इंग्रिडियंट लावना सॉल्ट 1 tablespoon ऑफ सॉल्ट जिंजर गार्लिक पेस्ट 2 tablespoon टर्मरीक हाफ टीस्पून एंड चिली पावडर आनी गोवन विनेगर 2 tablespoon ओके हे लास्ट रावंड उरला म्हाजो फ्रायींग पॅनार घालपाचो ह्यो ऑलरेडी फ्राय करून जाला म्हाजो प्लेटार आनी हिंगासोर आनीक म्हाजे फ्राय जावपाचे लीड धांपून मातशें फ्राय करता आसतना न्हू लीड धांपूंक पडटा कित्याक हांवें ऑयल कांय घालूंक ना फ्रायींग पॅनाचेर लीड धांपूंक पडटा कित्याक तेजी ऑस आसता न्हू ही पोकाची ती सगळी ऑयल न्हू सुंटा ही पळय ऑयल आहा की ती स्किनीची ऑयल सुटल्या आनी मागीर कितें जाता गॅस हाय फ्लेमीर आहा म्हाजो कित्याक ऑलरेडी ऑयल आहा न्हू तितून स्लो फ्लेमान ना ही सगळी येयल्या ती ऑयल हांवें ऑयल कांय घालूंक ना आख्खी फॅट तेजी आनी 10 नाल्यार 15 मिनटान जातले मातशें मोठे आहा न्हू ते पीसीस पोक मातशें टायम लागतलो जावपाक आनी मागीर यो जावन आसा घातले दोहे एडजस्ट करून बेगीन जावपाक मातशें फ्रायींग पॅनार आनी तो जावन आसा लास्ट रावंड आनी लीड धांपूनूच दवरता अशेंच मागीर ते हे जातले पोक पीसीस बरे जाल्यार क्रिस्पी एस्तराक आमचे सारके लायक ओले क्रिस्पी पीसीस ते रायसान मिक्स करून खाता मागीर बरे लीड धांपूनूच दवरता आनी मातशें लीड ओपन दवरल्यार न्हू समते हातीचेर बा ऑयल उसवता तोंडाचेर बा मातशें केअरफूल रावंक पडटा दोळ्यार बा उसवल्यार सारकें डेंजर ओके हाय फ्लेमार हा गॅस म्हाजो ओके हे करून तो लास्ट रावंडूय काडपा हांव मॅरिनेटींग मसाला करून दवरला न्हू हे फर्स्ट रावंड 2-3 पावटी घालूंक पडले म्हाका अशें सुबेज आहले न्हू ते ओके